आज गोंयचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी जे उदका संदर्भान घोशणा केल्या ते घोशणेचे हांव स्वागत करतां आनी हांगा खास करून हांव नमूद करूंक सोदतां की शेवटी आम आदमी पार्टीचो मॉडल जो आसा दिल्ली मॉडल तो कळत नकळत आमच्या गोंयच्या सीएमान स्विकारलो अशें म्हाका सांगन दिसता। ह्या गोंयांत फाटी एक जी प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली जे डिबेट जाल्ले लायटी संदर्भान तेतून गोंयचे वीज मंत्री आशिल्ले आनी दिल्लीचे वीज मंत्री आशिल्ले आनी त्या वेळार गोंयच्या मंत्र्यान सांगले हांगा कांयच अशें फ्री दिवप शक्य ना म्हणून, पूण आज तांकां भाग पडले की गोंयान हळूहळू लोकां मदीं एक विश्वास तयार जालो आम आदमी पार्टी बद्दल की जी घोशणा जे वचन दिल्लीचे मुख्यमंत्री श्रीमान केजरीवाल हांणी दिल्लीचे जनतेक दिल्ले की आमी 200 युनिट पर्यंत लायट फ्री दितले म्हणून आनी तशाच प्रकारचे वचन तेणी गोंयकारांक दिल्ले आसा की आमी 300 युनिट पर्यंत लायट जी आसा ही गोंयकारांक फ्री दितले म्हणून आनी त्याच बरोबर शेतकऱ्यांकय लायट फ्री दितले म्हणून म्हणटकच हळू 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 हांगसरल्या सरकाराचेर असो तेजेर पेज वाडत गेलो आनी अशे प्रकारची घोशणा केली शिवाय तांकां गत्यंतर ना जाले। आमकां हांव लोकां कडेन विनंती करता गोंयच्या की जे उतर अरविंद केजरीवालान दिल्ले आसा ते उतर तेणें पूर्ण करून दाखयले दिल्लीक आनी गोंयांत जी आम आदमी पार्टी सद्याक सगळ्यांक सांगता की आमी 300 युनिट पर्यंत लायट फ्री दितली म्हणून अथवा शेतकऱ्यांक फ्री दितली म्हणून त्या गोंयकार सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की तुमी हेजो गांभिर्यान विचार करात आनी येत्या काळा भितर आम आदमी पार्टीचे सरकार आयले त्या बरोबर ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो पूर्णवता लागतल्यो आनी वचनपुर्ती जातली अशें हांव हांगा सांगूंक सोदतां।